दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 21 तारीख 2024. सर्वेस्पराचो मोग करात. दुसरी समोर्थ हावेस वर्सो वोड 5. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या बोळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. जेजू क्रिस्ताचो मोगूच घेवन तुमी थांबो नाकात, पूण तुवें ताका मोग करून ताका मान दिवचो, ताका स्तुती आनी आर्गां दिवन आमी आनंदीत रावची. प्रकाशनीचें पुस्तक हावेस वोर 1 वोड 5 आनी 6. त्या जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यात आनी आपल्या देवाची आनी बापाची सेवा करूंक ताणें आमकां राजवटकी आनी यादनिकी केल्या. ह्या जेजू क्रिस्ताक मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदा. आमेन. जरी तर आमी क्रिस्तांव हे जिविताक तर एक धर्म तर मोग जाल्यार मोगाचो धर्म जावन आसा. आनीक तितून फकत आमी देवाचो मोग साखी ना, पूण तो मोग आमी दुसऱ्यांक तो आमी परगोडटा आनीक दुसऱ्यांक तो अनुभवंक आमच्या जिवितांतल्यान. जेजू क्रिस्ताक तुवें आनी हांवें जेजू क्रिस्ताचो मोग फकत घेवंक कारो ना, पूण आमी तो मोग दुसऱ्यांक ह्या संवसारांत वांटूंकूय जाय. आयज काल मनीस पळय आपल्याचोच मोग करता. आपल्याचे कुडीचे दादोसकाय बागोवंक पळय आपल्याचे तें कुडीक कितें जाय पळय तसलें पळय तें सगळें खाण ती आनी कुडीक बागोवच्याक ते आपल्याचें पोट आनी कुडीची दादोसकाय भोगतात आनी आपल्याचे फकत मोग करतली जाल्यार आपल्याच्याच फामिलीचो मोग करतात. पूण आमी आमचो पयलो मोग आमी तो संपूर्णायेन जेजू क्रिस्ताचो करूंक जाय. ताणें आमकां रोचला, ताणें आपलें जें जिवीत आमच्या पासत दिला, तो आमकां सोदूंक आयलो, ताणें आमकां वेंगेन घेतली, ताणें आपल्याचे कुडीचें निमाणें रगत पसून आमचे पासत ताणें व्हांवयलें आनी आमी ताचो मोग करूंक कांय नाकाय. देवाचें उतर पयलें जो हावेस वोड 4 आनी वोड 8 कितें म्हणटा. जरी तर कोण मोग करिना पळय तो खरेंपणी देवाक वळखना, कित्याक देव म्हटल्यार मोग. पूण जायते जाणां पळय हें सारकें तेंचें सुजमणी ना. ती कितें म्हणटात, मोग म्हटल्यार देव ना. मोग एक ताचो एक चरित्र आमी म्हणूंक जाता, ताचो एक स्वभाव आमी म्हणटा. जो मोग देवाक हो मोग देवा कडल्यान तुजे भितर तो वता आनी देव जावन आसा मोग आनी ताणें आमकां रोचल्या ताच्या ह्या मोगान. हें सगळें ताणें कितें रोचल्या पळय ती सगळीं सोर भोंवतणी आमकां दिश्टी पडटा. सुर्या, चंद्रीम, नखेत्रां, दोंगर आनी वारें हें सगळें ताणें आपल्याच्या मोगान ताणें रोचल्यान. जरी तर एका क्रिस्तांवाच्या जिवितांत देवाचो मोग ना जाल्यार तो खरेपणी क्रिस्तांव न्हय. आनीक ताका लागून पावलून आपल्याचे चिटीन कोरिंथांक बरयलें पळय ते आख्खो 13वी हावेस वोर ताणें मोगार ताणें बरयला आनी तो हावेस वोर सुरवातेक तो म्हणटा, मनशाच्यो आनी देवदूतांचो पर्यान भासो हांव उलोवन, पूण म्हाका प्रिती मोग ना जाल्यार म्हजें उलोवप वाजून आवाज करतल्या एक घांटे सारकें आनी किणकिणट्याले कांसावले सारकें. तेन्ना सर्वेस्पर पळय ओत्मीक देणी आनीक शुद्धी मनशांच्या जिवितांत तो ओतयता आनी ती मागीर व्हडतीं कामां करतात, अजापाचीं कामां करतात. तांचे भितर एक मिजास येता आनीक ती तांच्या पयल्या मोगांतल्यान सकला पडटा. दुसऱ्यांक रेस्पेद दिवंक ती चुकता आनीक जरी तर कितेंय मोग नासतना करीत जाल्यार कसल्याच उपेगाचें न्हय. देवाच्या भुरग्यांनो, आमच्या काळजांत देवाचो मोग आसूं दी आनीक आमच्या ह्या मोगानूच आमी आमचे फामिलींक, आमचे सोबेंत आनी आमचे सेवेंत आमी सगळें उंच काडुया. क्रिस्तांव जिवितांत मोग ना जाल्यार क्रिस्ती जिवीत कसल्याच उपेगाचें न्हय. नियाळकोर पयलो जुवांव हावेस वोर 4 आनीक वोड 10. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पातकां नाटक करून बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. आमेन. सकाळचें वाचप 2 सामुएल आनीक ताचो हावेस वोर 12 आनी 13.
आनीक सांचे वाचप लुका शुभ वर्तमान आवेस वोर 16 सोरेस्पराचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर आसूं.